नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं वेदा मणेरीकर तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. मुखेल खबरो. बिहारात वट्ट 243 विधानसभा मतदारसंघ आसात. तातूंतले 38 अनुसूचित जाती खातीर आनी 2 अनुसूचित जमाती खातीर राखून दवरल्यात, अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सांगलां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज नवी दिल्लीत देशांतल्या संरक्षण उत्पादनांतल्या संधींचेर राष्ट्रीय पांवड्यावेल्या परिशदेचें उक्तावण करतले. ग्लोबल फिनटॅक फेस्ट GFFची 6वी आवृत्ती आयज मुंबयत सुरू जातली. भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक आकांक्षा बाळगिता आनी हें ध्येय साध्य करपाक शिक्षण क्षेत्राक बळकटी दिवप म्हत्वाचें आसा, अशें रस्तो येरादारी आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलें. आयज उत्तर अस्तंत भारतांत व्हड ते उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. नवी दिल्लीत जाल्ल्या संवसारीक पॅरा एथलेटीक सर्तींत भारतान 22 पदकां जिखून आपली मोहीम सोंपयली. तातूंत 6 भांगरा, 9 रुप्या आनी 7 कांस्य पदकांचो आस्पाव आसा. आतां पुराय खबरो. बिहारात वट्ट 243 विधानसभा मतदारसंघ आसात. तातूंतले 38 अनुसूचित जातीं खातीर आनी 2 अनुसूचित जमाती खातीर राखून दवरल्यात, अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सांगलां. वट्ट मतदारांची संख्या सुमार 7,43,00,000 आसा. वेंचणूक 6 आनी 11 नोव्हेंबर अशा 2 पावंड्यांनी जातली. पयल्या पावंड्यार 121 जाल्यार दुसऱ्या पावंड्यार 122 विधानसभा सुवातांचेर मतदान जातलें. मतदान वेळापत्रक जाहीर जाल्ल्यान बिहारात आदर्श आचारसंहिता लागू जाल्या. राज्यांतल्या 7,43,00,000 मतदारांक 90,712 मतदान केंद्रां स्थापन करतले, अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्तांनी सांगलें. बिहारात वट्ट 243 विधानसभा जागे आसात. मुख्य वेंचणूक आयुक्तान 7 राज्यांतल्या 8 विधानसभा जाग्यां खातीर उपवेंचणूकय जाहीर केल्या. ही वेंचणूक 11 नोव्हेंबराक जातली. जगात चड स्पर्धा आनी कमी संकुचितता दिसता आनी अशा अस्थिरते भारताक रणनिती आंखची पडटली आनी नेटान मुखार वचत रावचें पडटलें, अशें विदेश वेव्हार मंत्री डॉ. S. जयशंकर हांणी म्हळां. एखाद्या राष्ट्राचें व्यक्तिमत्व ताच्या विचारांच्या सामर्थ्यान थारायतात, अशें JNU नवी दिल्लीत स्कूल ऑफ इंटरनॅशनल स्टडीज हांगा अरावली शिखर परिशदेच्या उक्तावण सत्रांत उलयतना डॉ. जयशंकर हांणी सांगलें. ही शिखर परिशद स्कूल ऑफ इंटरनॅशनल स्टडीजच्या 70व्या वर्साच्या समारंभाचो एक भाग आसा, जो शैक्षणिक उत्कृश्टता आनी बौद्धीक स्वातंत्र्याच्या 7 दशकांचें प्रतीक आसा. SIS क्षेत्रीय अभ्यासात आघाडीर आसा आनी आण्वीक धोरण, प्रादेशिकता आनी प्रशासन हाचेवेल्या राष्ट्रीय आनी जागतीक वादविवादांक आकार दिता. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज नवी दिल्लीत देशांतल्या संरक्षण उत्पादनांतल्या संधींचेर राष्ट्रीय पांवड्यावेल्या परिशदेचें उक्तावण करतले. संरक्षण मंत्रालय आनी राज्य आनी केंद्रशासीत प्रदेश सरकारां मदीं समन्वय घटमूट करपाक ही परिशद एक केंद्रीत माची प्रदान करतली, जाचो उद्देश संरक्षण उत्पादनांत स्वयंपूर्णता प्राप्त करपाच्या राष्ट्रीय ध्येयाकडे प्रादेशीक औद्योगीक धोरणां आनी मुळाव्या सुविधांचो विकास निश्चित करप असो आसा. ह्या कार्यावळी वेळार मंत्री सिंह नवीन संरक्षण एक्झिम पोर्टल लॉन्च करतले. भारताच्या संरक्षण उत्पादन परिसंस्थेक मुखार व्हरपाक, तांच्या म्हत्वपूर्ण भुमिकेर चर्चा करपाक सगळीं राज्यां आनी केंद्रशासीत प्रदेशांच्या उद्योग विभागांतल्या वरिश्ठ अधिकाऱ्यांक एकठांय हाडप हें ह्या परिशदेचें उद्दिश्ट आसा. स्वदेशीकरणाक चालना दिवपाक, संरक्षण निर्यात वाडोवपाक आनी ह्या क्षेत्रांत गुंतवणुकीक प्रोत्साहन दिवपाक सुरू आशिल्ल्या राष्ट्रीय प्रयत्नांर लेगीत उजवाड घालतले. ग्लोबल फिनटॅक फेस्ट GFFची 6वी आवृत्ती आयज मुंबयत सुरू जातली. केंद्रीय अर्थमंत्री निर्मला सीतारमण महोत्सवाच्या उक्तावण अधिवेशनात वांटो घेतल्यो. AI वरवीं चालीक लायिल्ल्या बऱ्या संवसाराक अर्थीक नदरेन सशक्त करप हो ह्या वर्साच्या महोत्सवाचो विशय आसा. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आनी तांचे ब्रिटनाचे समपदस्थ केअर स्टारमर आयतारा GFFात मुखेल भाशण दिवपाची शक्यताय आसा. तशेंच दोनूय फुडारी उद्देग तज्ञ, धोरण निर्माते आनी नवनिर्माण करप्यांकडेन संवाद सादतले. अंदू परिशदेचें खाशेलें आकर्शण म्हळ्यार NPCI आनी NVIDIA हांणी तयार केल्लो भारत AI एक्सपिरियन्स झोन. तशेंच व्हडलो एक्सपो आसतलो, जातूंत 400 परस चड प्रदर्शकांनी फिनटॅकांतल्या नव्यान आयिल्ल्या गजालींचें प्रदर्शन जातलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी फाल्यां राष्ट्रीय राजधानी दिल्लीत आशियांतल्या प्रिमियर टेलिकॉम अँड टॅक इव्हेंट इंडिया मोबायल काँग्रेस 2025 उक्तावण करतले. 4 दिसांची ही कार्यावळ आसतली. ह्या कार्यावळीचो विशय इनोवेट टू ट्रान्सफॉर्म आनी IMC 2025चो हेतू दूरसंचार आनी डिजिटल तंत्रगिन्यानाच्या मळार आत्मनिर्भरताय आनी आत्मनिर्भर भारताक चालना दिवप असो आसा.
ह्यो खबरो तुम्ही आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या खबरां विभागावरवीं आयकतात. भाई, अब खेती में पानी की बचत और पैसे की बचत दोनों होंगी। वो कैसे? अब नए जीएसटी में ड्रिप इरिगेशन सिस्टम पर लगभग 9,000 रुपए की बचत। वाह, लागत भी कम और फायदा ज्यादा। भाई, खेती हुई और आसान और पैदावार भी बेहतर। नेक्स्ट जेन जीएसटी, बेटर एंड सिंपलर। आता मुखावेल्यो खबरो. भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक आकांक्षा बाळगिता आनी हें ध्येय साध्य करपाक शिक्षण क्षेत्रात बळकटी दिवप म्हत्वाचें आसा अशें रस्तो येरादारी आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलें. भारताक स्वावलंबी राष्ट्र करपाक मंत्र्यांनी सगळ्यांक वेस्ट टू वेल्थ आनी नॉलेज टू वेल्थ ह्या मंत्रान एकठांय काम करपाचें आवाहन केलें. वेस्ट टू वेल्थ एंड नॉलेज टू वेल्थ, ये मंत्र सामने रखकर देश के भविष्य में आत्मनिर्भर भारत बनाना, $5 ट्रिलियन की इकोनॉमी बनाना, ये केवल टेक्नोलॉजी और कैपिटल से नहीं हो पाएगा. ये आप जैसे लोगों के इनोवेटिव रिसर्च के कारण होगा. एक्सपोर्ट बढ़ेगा, उससे वेल्थ क्रिएट होगी, एम्प्लॉयमेंट पोटेंशियल क्रिएट होगा, गांव गरीब मजदूर किसानों का कल्याण होगा, विश्वगुरु बनने के मिशन में कामयाब होंगे. सूक्ष्म लघु आणि मध्यम उद्योग मंत्रालयान नवी दिल्लीत भारतीय उद्योग विकास सेवेत नवीन भरती कर्मचाऱ्यां खातीर 2 सप्तकांच्या निवासी प्रेरणा प्रशिक्षण कार्यक्रमाचें उक्तावण केलें. भौशीक सेवे खातीर सचोटी आनी कार्यक्षमता सगळ्यांत म्हत्वाची आसा आनी ज्ञान आनी कुशळटायेन देशाची सेवा करप ही तरणाट्या भरती कर्मचाऱ्यांची जापसालदारकी आसा अशें कार्यावळींत उलयतना MSMEचे सचीव SCL दास हांणी म्हळें. भरती कर्मचाऱ्यांनी देशाची सेवा करून आणि विकसीत भारताचें सपन पुराय करून राष्ट्राच्या प्रगती खातीर स्वताक समर्पित करूंक जाय अशें तांणी मुखार म्हळें. भारतीय हवामान खात्यान आयज जम्मू काश्मीर, उत्तराखंड, पंजाब, हरियाणा, नवी दिल्लीत एकसुरे सवातेर पावस पडपाचो अदमास उक्तायला. आयज उत्तर अस्तंत भारतांत व्हड ते उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा. तशेंच उत्तर उदेंतेतले कांय वाठार, हिमाचल प्रदेश, तमिळनाडू, पुड्डुचेरी, करायकल, उत्तराखंड वाठारांनी व्हड प्रमाणात पावस पडटलो असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. नवी दिल्लीत जाल्ल्या संवसारीक पॅरा एथलेटिक्स सर्तीत भारतान 22 पदकां जिखून आपली मोहीम सोंपयली. तातूंत 6 भांगरा, 9 रुप्या आनी 7 कांस्य पदकांचो आस्पाव आसा. संवसारीक पॅरा एथलेटिक्स सर्तीत भारताच्या इतिहासीक कामगिरीची प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तोखणाय केली. भारतीय पंगडान आतां मेरेनची सगळ्यांत बरी कामगिरी दर्शयल्या. तातूंत 6 भांगरा पदकां सयत 22 पदकां तांणी मेळयल्या अशें सोशल मिडियाचेर केल्ल्या पोस्टांत प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ही आसा एक कळोवणी. आकाशवाणी पणजी केंद्र कंत्राटी पद्दतीचेर खबरां वाचकां खातीर अर्ज मागयता. पदवीधर कोंकणी भाशेचें पुराय गिन्यान तशेंच भाशांतर करपाचेर प्रभुत्व आसप गरजेचें. अर्ज पावपाची निमणी तारीख 20 ऑक्टोबर आसा. अधिक माहिती खातीर आकाशवाणीच्या खबरां विभागा कडेन संपर्क सादचो. आतां परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. बिहारात वट्ट 243 विधानसभा मतदारसंघ आसात. तातूंतले 38 अनुसूचित जाती खातीर आनी 2 अनुसूचित जमाती खातीर राखून दवरल्यात अशें मुखेल वेंचणूक आयुक्त ज्ञानेश कुमार हांणी सांगलां. संरक्षण मंत्री राजनाथ सिंग आयज नवी दिल्लीत देशांतल्या संरक्षण उत्पादनांतल्या संधींचेर राष्ट्रीय पावंड्यावेल्या परिशदेचें उक्तावण करतले. ग्लोबल फिनटेक फेस्टची 6वी आवृत्ती आयज मुंबयत सुरू जातली. भारताक विकसीत राष्ट्र करपाक आकांक्षा बाळगिता आनी हें ध्येय साध्य करपाक शिक्षण क्षेत्रात बळकटी दिवप म्हत्वाचें आसा अशें रस्तो येरादारी आनी म्हामार्ग मंत्री नितीन गडकरी हांणी सांगलें. आयज उत्तर अस्तंत भारतांत व्हड ते उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय भारतीय हवामान खात्यान उक्तायल्या. नवी दिल्लीत जाल्ल्या संवसारीक पॅरा एथलेटिक्स सर्तीत भारतान 22 पदकां जिखून आपली मोहीम सोंपयली. तातूंत 6 भांगरा, 9 रुप्या आनी 7 कांस्य पदकांचो आस्पाव आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचे मुखावेले राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें आयज सांजे 6:30 नमस्कार.